PWD नेल्लो कितें आशिल्लें? काय ना पावस येवपाचो आहा तेच्या पयलीं थोडे पेंडींग वर्क्स आहात ते एक दोन फायली पेंडींग आसले ते क्लियर करपाक गेलेले सो फाल्यां सकाळ मेरेन सगळें जातलें आनी कामूय सुरू जातलें. पण ही कसली कामां आतां हॉट मिक्सिंग तुजी हॉट मिक्सिंग चालूच आसा ना रे? हॉट मिक्सिंग कॉन्स्टिट्युन्सी सगळें जाला पूण मेजर रोड आहा चोपडे टू मांद्रे तो हॉट मिक्सिंग आमी आनी दोन दिसांनी सुरवात करतात आनी सेकंड फेज आहा मांद्रे टू केरी तो मागीर जातलो पूण आतां सद्या रोड मातसो तितलो बरो ना ताका लागून ते पॅचवर्क आनी सगळें करपाक जाय आनी लोकांक त्रास जायना तसो तो रोड करपाक जाय ताका लागून इमिजिएटली बेगीन ह्या 8-10 दिसान जावपाक जाय म्हणून येयलो आनी ते डेफिनेटली फाल्यांच्यान सुरवाती जाता. रोड बरो ना वो कोणे म्हटलां खड्डे पड्डे दिसता बा म्हणून म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघात खड्डे खंयच ना फक्त एक थोडोसो पोर्शन आहा तो म्हाका ह्या 8 दिसांनी तो क्लियर जातलो आनी म्हाका दिसता दिवाळी जावन आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटात ती टील डिसेंबर फूल हॉट मिक्सिंग जावन रेडी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी नेक्स्ट 15 दिसान 75% काम कंप्लीट जातलें सगळे रोड्सांचे. सो दुसऱ्यांक कोणाक चान्स दिवचो ना तूं खड्डे उरल्या हें उरल्या तें उरल्या म्हणपाक कशें म्हणटा त्या दिसात बर्थडे दिसा म्हाज्या ऑलरेडी एका मिनिस्टरानूय म्हटलां की सगळे फंड्स आहात ते हांगाच मांद्रेनूच येयले सो खूब ते म्हणजे थोडे रस्ते आहात की 17 वर्सां 16 वर्सां तेचे डामारूच पडोंक नासले सो हे इश्यूज आहात ते आमी सगळे 17 वर्सां 16 वर्सां डांबर पडोंक ना म्हणजे आदल्या आमदारान काय करूंक ना म्हणटा तूं? हांव कोणाचे ब्लेम करना मागीर हांवें जालें ना आतां काय करूंक करना थोड्या रस्त्यांचेर थोड्या रोडांचेर डांबर पडोंक ना थोड्या रोडांचेर 10 वर्सां डांबर पडोंक नासले सो काही रस्त्यांचेर 3-4 वर्सां जाल्ली ती बरे आहात सो हांव सगळें तूं कोणाकूय ब्लेम करूं शकना पूण म्हाजी जबाबदारी एज अ आमदार रस्ते बरे आसचे आनी ताका लागून आयज PWD ऑफिसान येयला आनी ते डेफिनेटली म्हाजे टेन्युराक सगळें कंप्लीटूच जातलें आनी नेक्स्ट 5 years 5 to 10 years 5 to 7 years रोडाचो इशू काय आसचो फाटल्या पयर बद्याक तुज्या खूब जाणांनी खूब मोगाळ खोबऱ्यो उलयल्या तितूंतलो एक म्हणटा तो मायकल ताणें म्हणलें तुजें कांयच बरें सारकें मोग गोड कितें मायकलाच्यान तुजें नातें लागीं? पळय मायकल हो म्हाजो फ्रेंड आनी सदांच सपोर्टीव तो सिनियर MLA आनी सदांच कितें जाय म्हणजे इवन कितें अशें आसात जाल्यार तो डेफिनेटली गायडूय करता आनी आमी एकामेकाक सारके म्हणजे कितें इशू पॉलिटिकल आसा जाल्यार आमी डिस्कसूय करतात आनी बरें दिसता एक टीम म्हणून काम करपाक. आनी पयर फॉर्मर MLA दयानंद सोपटेन म्हटलें की म्युजीक केले शोज केले तितून हें जायना लोकांक भूक लागता तांकां काम जाय तांकां हेल्प करपाक जाय वॉट इज युअर से? म्हाका दिसता पळय कोण आपआपलें ओपिनियन आसतलें पूण लोकल म्हणजे आमचे स्थानीक आहात तेंच्यांनी कमेंट्स करप इम्पॉर्टंट आहा बाबा हे जाय की नाका हे आमचे सामान्य राजकारण्यांनी न्हू म्हणजे राजकारण म्हणजे खंयचें राजकारण म्हणजे बारीक लेवलीचें ते व्हडलें ते आपआपलें राजकारण करतात पूण जेन्ना तूं सामान्य मनशा कडेन वयता तेन्ना ते रायट फीडबॅक दितात आनी म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघान आयज मांद्रे मतदारसंघ आख्या गोंयभर फेमस आहा आनी फेमस सगळ्या गोश्टीक आहा डेव्हलपमेंटा विशय आहात आनी बाकीचे प्रोग्राम्स जातात सगळ्यांक एकी कडेन हाडून एकजुटीन हाडून सगळे एज कॅटेगरीन आमी सगळे एकठांय हाडटात तेकाय लागून आसा पण म्हाका दिसता हो प्रश्न तुवें वचून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सींत सामान्य लोकांक विचारपाचो बाबा आमदार आमच्या खातीर कितें करता की ना ते तुका रायट रिप्लाय दिता हांवें दिवप म्हटल्यार हांवें म्हाका डिफेंड करप तें हांव दिवं शकना. आदल्या मांद्रान MLAन म्हटलेलें आसा न्हू मांद्रे MLAन बाबा जेन्ना भूक लागता तेन्ना लोकांक हेल्प करप वो कामाच्या हितून हेल्प करप व्हडले शो कसली भूक लागता ती हांव नकळो पूण हांव इतलेंच सांगूं शकता की म्हाज्या मतदारसंघात आयज मेरेन कितें बारीक इशू जालो आनी कितें डिफिकल्टी जाल्यार हांव सगळ्यान पयलो धांवता हो म्हाजी टीम पयली पावता सो हांवें खंय अशी हें दवरूंक ना की खंय तरी आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खंयच्याच स्थानिकाक कसलो त्रास जायत आनी जर त्रास जाल्यार डेफिनेटली ते म्हाका कळून हाडटात नजरेक हाडटात आमचे कार्यकर्ते जावं किंवा आमचे स्थानीक जावन ते नजरेक हाडटात बाबा हे काय असो प्रॉब्लम आहा तो म्हाका दिसना म्हणून तुका सांगलां कितें जेन्ना तूं कॉन्स्टिट्युन्सी वयतलो सामान्य लोकांक ग्रावंड लेवलीचेर वचा राजकारणी आमदार भोंवना म्हणटा तूं मांद्र्यान आतां राजकारणी आपआपले स्वार्था खातीर आपआपले स्टेटमेंट्स करतात कितें करतात सो तेंचो हक्क तो आनी तुका एक सांगता क्लियर की जेन्ना कोणी आमदार आसता जेन्ना समाजा खातीर वावरता तेन्ना ताका टिका तेचेर करप किंवा तेचेर कमेंट करप किंवा तेचेर नेगेटीव कितें क्रिएट करप हें डेफिनेटली करूंक जाय
अरे एक्चुअली करूंक जाय. हो तूं मागता न्हू वयल्यान हा, कर म्हणून. करपाक जाय. कित्याक सांगता करपाक जाय? जेन्ना करतात तेन्ना तुजेर प्रेशर येता काम करपाक जाय, बाबा ना हें करपाक जाय. सो हांव धन्यवाद म्हणटा सगळ्या जे आमचे नेगेटीव, हांव ओपोनंट म्हणना, विरोधकूय म्हणना, जे तो तुजो ओपोनंट न्हू आनी विरोधकूय न्हू म्हणटा तूं तो. हांव तुका एकूच सांगता, सगळे आमचेच. जेन्ना आमी एकी कडेन रावतात म्हणजे प्रत्येकाचे व्ह्यूज ओपिनियन्स सेपरेट असतात, पार्टीज सेपरेट असतात आणि कमेंट्स सेपरेट असतात. पूण जेन्ना तूं काम करता तेन्ना ओपोनंट रावप, मॅक्झिमम जितके ओपोनंट्स असतात तुजे, तेन्ना म्हाका दिसता तुजी स्ट्रेंथ आनीक वाडटा. कित्याक तुका अवेअर करतात, ही गोश्ट ही जावंक ना, मागीर तूं थंय बाबा ही गोश्ट कशी कवर करप हें पळयता आनी ते डेफिनेटली ते सक्सेसफूल जाता. सो आसूंक जाय म्हाज्या सो दिसपाक. ओपोनंटाक तूं आनी कांय चान्स दिना बाबा, तुमी कोणीय आहा यो मागीर तूं जिखतलो म्हणटा तो, हें म्हणटा तो. पळय हो कॉन्फिडन्स हांव पळय रॉंग. हांवूच जिखतलो हे जिखतलो न्हू, ते मांद्रे मतदारसंघाची जनता डिसायड करतली कोणाक जिखोवपाचें कोणाक शेणोवपाचें ते. सो हेचेर कमेंट कोण जिखतलो तेचेर इशू ना. पूण म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघात काम करप, बारीक सामान्य लोकां मेरेन पावप, ग्रावंड रूट लेवलीचेर काम करप हें इम्पॉर्टंट आसा आनी ते करपाचे हांव प्रयत्न करता, जेचें फळ येता ते इलेक्शनाक जनता दितली. पूण ह्या दिसांनी तूं फळां म्हणत जाल्यार आनीकूय आमकां दिसती पडटा. कितें कारण तुका ही सगल्यो पंचायती तुज्या सायडीच्यान हाडपाक, आनी आतांच इलेक्शन लागीं पावता म्हणून हें कितें मुद्दम? इतलो तेंप तुका उगडास नाहलो ह्या पंचायतीचो, सडनली सगल्यो तुज्या ऑफिसान कित्याक दिसता त्यो? पळय पंचायतींचे इश्यूज तूं म्हणटाय, पंचायत इशू न्हू, सगल्यो पंचायती तूंच हाडटा सगल्यो तुका कितें म्हणून? हांवें जी 4 वर्सां काम केलां, मंत्री न्हू मर तूं. हांव जे 4 वर्सां काम केलां मतदारसंघात, पयलीं कशें जातालें, खूब जाणांक अशें आसतालें ह्यो नवीन आहा, ह्यो कितें करतलो, ह्यो पडलो रे, हेका जावचें ना अशें म्हणटाले. पूण देवाचे दयेन आनी मांद्रे मतदारसंघाच्या जनतेच्या आशिर्वादान जितले म्हाजे कडेन जाता तितले हांवें केलां, घडयलां. आनी ते पळोवन म्हाका दिसता प्रत्येक पंच जावं किंवा राजकारणान कोण एक्टीव आहा तो जावं, तो प्रत्येक जाण जॉयन जाता. कित्याक जॉयन जाता? आमचें काम पळोवन, आमच्या टिमीचें काम पळोवन, आमच्या उदरगत संस्थेचें काम पळोवन, जे आमी काम करतात समाजा खातीर ते पळोवन आयज जॉयन जातात. आनी आमी सदांच कोणीय जावं ते आमच्या वांगडा नासले, विरोधान आसले आनी आयज आमच्या वांगडा जॉयन जावन आमी वेलकम करता तांकां. एक फॅमिली कशी आमी बिल्डअप केल्या आनी म्हाका दिसता एक आपलेपण हे तेंच्यांनी दाखोवन हे सगळे पंचायती जावं किंवा पंच जावं हे आमकां जॉयन जातात. बट वॉट इज द सिग्नल यू आर ट्रायंग टू सेंड टू ओपोनंट्स देन? अशें सगळ्यांक एकठांय हाडून तुज्याच सायडीच्यान म्हणजे तें आपुणूच श्रेश्ठ? तशें कोण श्रेश्ठ आनी कोण हें नासता. पळय स्ट्रेंथ केन्ना वाडटा? तुज्या फाटल्यान जेन्ना लोक उबे असतात तेन्ना तुजी स्ट्रेंथ वाडटा. आनी आयज म्हाज्या 2022 जे म्हाजे लोक आसले म्हाज्या वांगडा म्हाका सपोर्टाक, ती म्हाजी स्ट्रेंथ आनी तेंच्या खातीर आयज हांगा आसा. हांव एकटोच सिंगल हँडेड आमदार जावं शकना. जितले वोटर्स आहा तेंच्या खातीर आयज हांगासर उबो आहा हांव एज अ MLA आनी परफॉर्म करता. ते पळोवन आयज ऑपोजीट वावरलेले आहात ते हांगासर जॉयन जातात आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते जावं आमचे वोटर्स जावं वेलविशर जावं तांकां वेलकम करतात. हांव स्वता करना पूण ते वेलकम करतात. कित्याक करतात? ते काम पळोवन, कार्य पळोवन आमचें. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक मांद्रेची जनता आहे ती आमच्या वांगडा रावतली मांद्रेच्या उदरगती खातीर. आनी उरल्या कोण हाय येवपाचे? सगळ्यांक हाडले तुवें उरले काबार? म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळे जाल्ले आहा आनी आतां गरज आहा की सगळे एकी कडेन एकजुटीत रावन एक डिसिजन घेवपाक की बाबा कितें करप ते नेक्स्ट. आतां हे मांद्रे जाले. पेडणेच्यान पयर प्रवीण आलेकरान मडगांवची वॉकॉल म्हणटा जिताचो उल्लेख केलो की हांव आनी जीत बाराबर आसा, सक्षम आसा पेडणेच्यान काम करून जिखून हाडपाक मांद्रे बा. हांव हे रिएक्शन कशें पळयता? प्रवीण आल्लेकर भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आनी हांव मोगो पक्षाचो आमदार आनी आमी एका तालुक्यांतले. आनी म्हाका दिसता जेन्ना युतीचो सरकार आहा तेन्ना वांगडा आसप इम्पॉर्टंट आहा आनी आमी वांगडा आहात आनी वांगडा रावन आमी काम करतात. तोय सजेशन ओपिनियन्स म्हाजे कडल्यान घेता मांद्रे पेडण्यान कितें करप ते. सो बरें दिसता जेन्ना आमी पेडण्या तालुका खातीर एकी कडेन जाता, एकी कडेन येतात तेन्ना पेडण्याच्या उदरगतीचे विचार करपाची गरज आसा. इलेक्शन्स येता आनी इलेक्शनाच्या टायमार जे पार्टी डिसायड करता तेचेर अवलंबून आसता. कित्याक आमी कांय कमेंट करूं शकना कित्याक हांव त्या पार्टीचो न्हू, पक्षाचो न्हू. पूण आयज गरज आहा की युतीच्या सरकारान जे आमदार आहात ते सगळे एकी कडेन रावचे. पूण तो एके सायडीच्यान ती मडगांवची वॉकॉल म्हणटा ताका बंद करूंक शकता. तुवें तेंच पळोवंक शकता. पळय हांव कोणाक कितें म्हटलें तेचेर कमेंट हांव करिना.
कित्याक हांवें जर मातशें सुद्दां कितें फकाणांनी म्हटलें ते सगळे जाण सिरियस घेतात आनी दुसरे दीस सोड अर्दे वरान व्हायब्रेट जाता. सो म्हाजें स्टेटमेंट करप ते अर्दे वरा भितर इतले व्हायब्रेट जातात जे कोण कोण आहात ते इच्छूक आहात ते. सो ताका लागून हांवें चिंतलां की सद्या तशें आसा तें चलो रायट टायमार रायट डिसिजन जातलें आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सक्षम आहा डिसिजन घेवपाक आनी आमचो पार्टीचो सिनियर मोस्ट लिडर सुदीन ढवळीकर ह्यो सक्षम आहा आनी म्हाका दिसता दोगूय मेळोन कितें तें डिसिजन घेतलें. पूण सुदीन तुज्या बद्याक कित्याक नाशिल्लो? सुदीन म्हाका दिसता तुवें फायंड आउट केलें आसतलें सुदीन केन्नाच कोणाच्या बर्थडेक वचोंक ना. इवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा बर्थडेक वचोंक ना. आमचो पार्टी अध्यक्ष दीपक ढवळीकर ह्यो बर्थडे गेलो एंटायर कमिटीक घेवन हांगासर म्हाजे बर्थडेक येयलो. थँक्यू.